डिस्टन्स मातशें बरें जालां डिस्टन्स अशें पयसल्यांचो घेतल्या खरें डिस्टन्स मातशें वॉयस येवपा जाय तुमी हें करता आमी एंटी करप्शन फाउंडेशन ऑफ गोवा आनी इंडिया त्या थ्रू येयल्ले आहा आमचो कन्व्हनर प्रशांत बोडणेकर आनी सिस्टर बुधा शेट हे आमी एक दृश्टी गार्ड बाबा दृश्टी सगळे बाबा सगळे गार्ड आहा पळय तांकां आमी सपोर्ट करता लायफ गार्डाक ते खातीर तेंचे हांगा आझाद मैदानाचेर तेंचो आतां कितले दिसाचो स्ट्रायक आहा आनी हे स्ट्रायकाक तेंचो प्रॉब्लम कितें आहा तांकां पगार वाडोवंक ना तो वाडोवंक ना आनी पगार तेंचो मेळोंक ना आनी तांकां पगार दिवचे पडटा म्हणून ह्या दृश्टी गार्डाचे हितून तांकां भायर दवरलेले आसा आनी ते स्ट्रायकार आसा पूण तांकां हांगा आझाद मैदानाचेर जे रावता थंय तांकां टॉयलेट किंवा न्हांवपाच्या बद्दल खूब त्रास आहा हांव त्या खातीर रिक्वेस्ट करता आमचो CCP मेयर उदय मडकयकार हेका की तांकां जे हांगा फॅसिलिटीज आहा ते तांकां दिसाक 500 रुपया दिवन घेवचे पडटा टॉयलेटीक वयचे पडटा किंवा न्हांवपाक वयता जाल्यार 30 रुपया दिवचे पडटा हें सगळें म्युन्सिपाल्टीन कॅन्सल करूंक जाय आनी MLA कडेन बाबू मुशारात आंतोनियो मुशारात मागता हांव की तेणें हें तांकां हेल्प करचो कित्याक तो पेंडीम MLA आनी ते पणजेन समज आझाद मैदानाचेर बसल्या जाल्यार आमची जबाबदारी जाता की तांकां आमी हेल्प करूंक जाय कित्याक तांकां पयलेच म्हणजे वर्सभर पेमेंट ना आनी ते आतां आपल्या पयशांनी समज हें करता जाल्यार व्हेरी रॉंग कित्याक मनशाची पळय जी खरी गरज आसता त्या गरजेक समज आमी पयशांनी समज विकते घेवंक लागले जाल्यार कशें जातलें आनी म्युन्सिपाल्टीच्या हातून हें सगळें आझाद मैदानाची हें आहा आनी तेन्ना हांव मागता उदय मडकयकारा कडेन की तांकां जे त्रास आहा ते पयलीं तेंचे बंद करूंक जाय आनी आमी तांकां सपोर्ट करता की सरकार प्रमोद सावंता कडेन CMा कडेन मागता हांव की तेंचो हो प्रश्न आहा तो ह्या COVID-19 जजबल जाल्लो आहा पयलींच ते तितून पिडीस COVID-19 आनी तितून तेंचे पयशे तांकां मेळोंक ना आनी तांकां हे त्रास आहा हे CMान लक्ष घालून तांकां सांगलेले फाटल्या दिसांनी उलयता म्हणून ते बेगीनच्या बेगीन तेंचे त्रास पयस करचे आनी तांकां ह्या जे कामांक ते दृश्टी गार्डन आसले ते तांकां जॉयन करून घेवचें म्हणून मागता आमचें फाउंडेशन बाब प्रशांत बोडणेकर आतां कितें सांगतलो म्हाजें नांव प्रशांत बोडणेकर हांव एंटी करप्शन फाउंडेशनसून येता नॅशनल कॉर्डिनेटर पोस्टाचो ऑफ इंडिया जे हे लायफ गार्डांचे जे प्रॉब्लम इश्यू जे कितें प्रॉब्लम आहा पळय तेंचे आयकून म्हाका खूब वायट दिसलें की खूब दीस जाले हेंचे प्रॉब्लम क्रिएट अशे प्रॉब्लमान ते त्रासान दीस काडटा हांव चीफ मिनिस्टर CMा कडेन एक रिक्वेस्ट करता की हेंचे मातशें कितें प्रॉब्लम आहा ते बेगीनचे बेगीन सॉल्व करपाचे आनी जाता एक ते मातशें बेगीन घे तेंची बी फॅमिली आसा तांकां भुरगीं आहा तांकां बी घर आसा आनी अशें म्हटल्यार कितके दीस ते घरदार चलतले हेंचे मातशें तेंचे कितें प्रॉब्लम आहा ते मातशें तुमी बेगीन सॉर्टेड करून मातशें तेंचे सॉल्व करा इतकें हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंचे बेगीनचे बेगीन तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करा इतकेंच हांव म्हणून तुमकां रिक्वेस्ट करता हांव प्रताप केरकर म्हाका ह्या दृश्टीन एक कमीत कमी आतां 11 वर्सां जालीं ह्या दृश्टीन पयलीं उलयतना ते बरें सांगा पण तशें कांयच फॅसिलिटी बी ना आमी खूबय आमचे कितें हें आहलें डिमांड बी आहलें तें आमी मुख्यमंत्र्यां कडेन पावयले मुख्यमंत्र्यांची परत भेटय घेवंक सोदी पण तो आमकां भेट दिना आलो आनी आतां आमी हे पळय फाल्यांच्यान ना जाल्यार हंगर स्ट्रायकाक बसपाचें आहा आमी सगळे मिडियाक सांगलेले आहा कित्याक आमचे जे फॅसिलिटी आहा ते आमकां मेळना आमची आतां इतकी वर्सां ड्युटी केले लोकांक आमी जे 10-8 वर्सां वाचयले ते कमीत कमी आमी 100 लोकांक तरी वाचयल्या परत लोकांक आमी हेजी अवेअरनेस केल्या लोकांक कितें जाता हेजे म्हणजे अशें पिवन वचोन भितर वचोन खूब जाण बुडटा तांकां वाचयल्या परत लोकांक आमी फर्स्ट एड केल्या अशें खूब आमी समाज सेवा केली तेजे आमकां फळ ह्या गव्हर्मेंटान एक मनीसपण म्हणा आमकां एक फळ अशें बरें अशें दिवपाचें आनी आमचो फ्युचर करपाचो हीच आमची अपेक्षा आहा आनी आमकां न्याय दिवचो च्या बेगीन आमकां एक बरो असो न्याय दिवचो कित्याक परत आमी ही आमची तिसरी खेप आमी आतां हे स्ट्रायकाक गेल्ले आहा हेज्या पयलीं आमकां कांयच न्याय दिवंक ना परत अशी आनी घटना घडपाची न्हू लोकांचे आमकां जिवाचेय पडलेले आहा बिचार
म्हणून तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो. पयलीं हांगा ट्युरिस्ट कोण येन आसले, आमी तेंची सेफ केले तेंचे लायफ. आमी तांकां खूब गव्हर्मेंटाक हेज्या पयलीं हेल्प केल्ली आहा, ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक, आनी सगळे आमी गोंयकारच आहा. म्हणून आमकां एक मनीसपणाच्या नात्यान तरी आमचो हो प्रश्न तेंच्यांनी सॉल्व आउट करपाचो आनी आमकां एक बऱ्यांतलो बरो एक न्याय दिवपाचो, हीच आमची अपेक्षा.